नमस्कार. आरडेक्स गोवाच्या कोकणी खबरां चित्रात तुमकां सगळ्यांक प्रणिता नार्वेकराचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. कार्यकर्त्याच्या बळार लोकसभेचे दोनूय सीट जिखतले. प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकरान उक्तायला विश्वास. कर्नाटकांतल्यान चोर्ला घाट मार्गान गोंयांत बेकायदेशीर रितीन रेंव घेवन येवपी आनीक 2 ट्रक मडगांवां आडयले. आनी उद्देगीक कामगारांक कमीत कमीत 12,000 रुपया वेतन दिवपाची कामगार परिशदेची मागणी. आता खबरो विस्तारान. कार्यकर्त्याचे बळार लोकसभेचे दोनूय सीट जिखतले अशें भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकर हांणी सांगला. काँग्रेस पार्टीन केल्लो भ्रष्टाचार पक्षाक निवडून दिवपाक पयले कारण आसतले. विधानसभा वेंचणुके परस चड मतांनी भाजपा उत्तर आनी दक्षिणेची सीट जिखतले अशी आस्तय तांणी बाळगिल्या. पणजेच्यान संजय मनवालीचो रिपोर्ट. दोन्ही सीट निवडून हाडपाचे आसा आनी जो भारतीय जनता पक्षाचो नरेंद्र मोदीक आमी पंतप्रधानाचो उमेदवार जाहीर केला तो गोंयच्यान दोन्ही MP निवडून हाडून आमी आमच्या ह्या हितूंतल्यान 1-2 खासदाराचें योगदान आसतलें. सरकार केंद्रांत सरकार घडोवन हाडपाक तुमकां सदांच नॉर्थ गोवाचो ऑलरेडी बेनिफिटेड सदांच BJPक मेळ्ळें. सावथ गोवान कशें आसतलें? सावथ गोवा सुद्दां सीट आमी तसो आंगले फाटले फावटी जिखलेलो आनी हे फावटी आमचें आतां ऑर्गनायजेशन आनी बरें आसा. सरकार आसा सरकार म्हणून बरें काम करता लोकां पर्यंत पावल्लें आसा आनी कार्यकर्त्यांच्या सगळ्या वर्कर जे पार्टी वर्कर आहा त्याच्या आदाराचेर आमी गोंयचे दोनूय सीट जिखतले हितून मात्रूय दुबाव ना. पक्षान केल्लो भ्रश्टाचार आसूं काँग्रेस पार्टीन म्हटल्यार आमी 100 दिसां भितर म्हारगाय आदी कमी करतले. म्हारगाय वाडलेली आसा आनी दुसरें म्हणजे 1 कोटी तरणाट्यां खातीर जॉब दिता म्हटलें तेंच्यांनी ते माग ते दिवना आनी वाडटी मागीर प्रत्येक डिपार्टमेंटा खातीर भ्रश्टाचार आनी गोंयांत वचत जाल्यार गोंयांत एक इश्यू आसा जे सरकार जें आसा एक डेव्हलपमेंट करता विविध स्किम्स आसा त्यो लोकां पर्यंत आमी पावयल्ले आसा आनी तेज्या आदाराचेरूच गोंयचे आमी दोनूय कार्यकर्त्याच्या शक्तीन आमी दोनूय पार्लमेंटरी जिखतले. असेंब्लीच्या पेक्षा म्हाका हांव तुमकां सांगता की हे फावटी आनी आमकां भरपूर मतां मेळटली. कर्नाटकांतल्यान चोर्ला घाट मार्गान गोंयाक बेकायदेशीर रितीन रेंव घेवन येवपी 2 लॉरी ट्रक केरी 70 जप्त केल्ले आसतना आज मडगांवां आर्लेम हांगासर 2 रेवेन भरिल्ले आयचे ट्रक गोंयांत रेवेचो वेवसाय करपी लोकांनी आडयले. गोंयांतलो रेंव वेवसाय बंद आशिल्ल्यान दुसऱ्या राज्यांतल्यान रेंव गोंयांत येवपाक कशेच दिवचे नात अशी शिटकावणी गोंयच्या रेंव वेवसायिकांनी दिल्या. तशेंच येरादारी निरीक्षक ह्या प्रकरणात कसलीच चौकशी करिना असो आरोपूय तांणी केला. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. ही फाटल्यान गाडी आसली लोंडाच्यान आयल्यार चोर्ला घाटार आज 3 दीस जाले आमी चोर्ला घाटाचेर वचून गाडी आडयताले तरी आसतना ही गाडी पावली पळय हांगा. RTO कितें करता पोलीस कितें करता. काल कारापुरकाराक सांगलें फोन करून काल स्पेशल फोन करून सांगला की गाडी येता ती सोडनाका म्हणून. काल तेणें गाडी सोडल्या पयलींची 2 RTOन गाडी सोडूंक नाशिल्ल्यो. आतां ह्या कारापुरकाराक फोन करून सांगून सुद्दां गाडी पळय सोडल्या. आनी कितें उरलें गाडी नंबर नोट करा आनी रेंव पळय लोंडा हेजी ती खानापूरची. हेजेर कोण एक्शन घेयना. गव्हर्मेंट काय एक्शन घेना जाल्यार आमकां आतां रस्त्यार येवची पडला. आयज आमी मिटींग रिक्वेस्ट केले सोडनाका गाडयो. आमी बी आमकां पोट आसा तांकां पोट आसता आमकां पोट आसा आमकांय गाडयेची इन्स्टॉलमेंट आसा कोण दिता. आमी गाडी बेकार दवरना घरा कडेन. ते कंप्लेंट केला म्हण RTO तो सीज करपा पडटा म्हण फॉर्मेलिटी करपा पडटा म्हण गाडी एनफोर्समेंट धरून दिना. स्वताक एक गाडी धरली जाल्यार ताका एनफोर्समेंटाक कितें फॉर्मेलिटी करपा पडटा नाचपा पडटा म्हण ते गाडी धरनासतना सोडटात. ह्या RTOन आमकां खूब सांगला. आतां त्या RTOचें नांव सांगना पूण टायम आयल्यार नांवूय बी सांगपाक म्हाजे रेडी आसा. जाल्यार मागीर रेंव मेळटा जालें ना बिल्डरांक. बिल्डरच रस्त्यार येवपा ना. बिल्डर कोण आमकां जाय जाल्यार रेंव स्टार्ट जाल्ली जाय बेगीन. कित्याक आमकांय आमच्यो गाडी आसा आमकांय वयल्यान हांकां वतले सगळे सावड्डेच्यो हांगच्यो गाडी वयता तांकां पॅकेज दिल्या गव्हर्मेंटान. ह्यो गाडी येता त्यो बंद जावपा जाय न्ही. कंप्लीट बंद जावपा जाय. मायनिंगाचे पॅकेज दिल्या आमकां पॅकेज बी काय ना जाल्यार गव्हर्मेंटान आमकांय पॅकेज दिवची. आमी आज 6 म्हयने पासून बंद दवरता.
आमची गाडी बंद आणि ते मायनिंगा पॅकेज दिली गाडी सगळे वयर वयता सगळ्या गाडयांत मायनिंगा नंबर आसा आणि ह्या मुद्दाम जाल्यार पयशे गाडी दिवचे नंबर नंबरही आसा पळय फाल्यां मायनिंग साडे ते मायनिंगा वयतले केंद्र सरकारान म्हारगाय आटोक्यात हाडची आणि उद्देग कामगारांक कायम सेवेत घेवचे अशी मागणी ॲडव्होकेट सुहास नायक हांणी केल्या. गोंयांतल्या उद्देगीक वसणुकांनी काम करपी उद्देगीक कामगारांक कमीत कमीत 12,000 रुपया वेतन दिवचे अशी मागणी गोंय कामगार परिशदेन केल्या. 25 सप्टेंबराक पणजे आयोजीत केल्ल्या रॅलीत तांणी ही मागणी केल्या. ह्या रॅलीक मोठे संख्येन हाजिरी लायिल्ली. पणजेच्यान गौतम शिरोडकाराचो रिपोर्ट. हिंदुस्थानातल्या पुराय कामगार संघटना रस्त्यार देवले आसात. हिंदुस्थानातले हजारांनी करोडांनी संख्येन लोक रस्त्यार देवल्यात आपले अधिकार मागपाक, आपले हक्क मागपाक, कामगार विरोधी धोरणाचो निषेध करपाक आयज हजाराच्या लाखांच्या संख्येने लोक रस्त्यार देवले आसात. आयज हिंदुस्थानाच्या पार्लमेंटान बीजेपी आणि काँग्रेसीन बिगेस्ट मॅच फिक्सिंग केल्लें आसा. फाटल्या मॉन्सून सेशनान एक बिल पास केल्लें आसा. त्या बिलाचें नांव पेन्शन फंड रेग्युलेटरी बिल म्हणून. आणि ह्या बिला वरवीं आमचो जो पेन्शन आसा, कामगार वर्गाचो जो पेन्शन आसा तो पेन्शन फंड काडून ह्या सरकारान आणि विरोधी पक्षान भायल्या भांडवलदारांच्या हातीन दिल्लो आसा. हे भायले भांडवलदार हो पैसो सेफ दवरतले काय हो पेन्शन घेवन आपल्या देशान पळ काडटले हेजी आमकां शाश्वती ना. गोंयच्या सरकारी खात्यांतल्यान प्रत्येक डिपार्टमेंटांनी जी कॉन्ट्रॅक्ट लेबर आसा ते कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांक ताबडतोब सरकाराच्या सेवेन कायम करून घेवपाक जाय. तांकां सगळ्यांक कायम स्वरुपी नोकरी मेळपाक जाय आणि तांकां ज्यो सवलत्यो परमनंट कामगारांक मेळटा त्यो सवलत्यो तांकां मेळपाक जाय. आमचो केंद्र सरकाराक उलो आसा की जी म्हारगाय शीम आनी मेर नासतना वाडल्या ती म्हारगाय ताबडतोब आटोक्यान येवपाक जाय. तो अख्ख्या भारतभराच्या सगळ्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान एंटी लेबर पॉलिसी आपणायला ताचो निषेध म्हणून हो मोर्चा आसा. आणि ह्या मोर्चाचे फुडें 12 डिसेंबर आमचो दिल्लीचे पार्लमेंटाचे मोर्चा आसा. खुबश्यो मागण्यो कामगाराच्यो आसा. कामगाराच्यो मागण्यो अजून पर्यंत सेंट्रल गव्हर्मेंट तशेंच स्टेट गव्हर्मेंट मागण्यो पूर्ण करना. आज जे आमचो पगार आसा 5,500 आसा. सगळ्यांनी म्हारगाय वाडल्या अजून 5,500 पावना. आमी मागल्या की कमीत कमी पगार 12,000 12,000 जावपाकूच जाय. मिनिमम जावपाक जाय. तो डिलिंग जावपाक जाय. हे आमचे इम्पॉर्टंट मागणी आसा. आणि गोंयच्या लेबर मिनिस्टरान आश्वासन दिलें की आपूण ते करतो म्हणून. जे मोर्चा आसा त्यांच्या माचयेर आमकां दाखोवन उत्ता की ताणें बेगीन एक्सपर्ट कमिटी करची आणि कामगाराचो पगार वाडोवचो. सेंट्रल गव्हर्मेंटान ज्यो मागण्यो आमच्यो आसा त्यो फक्त राष्ट्राचा मुख करना. ज्यो मागण्यो त्वरीत मान करच्यो. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. Brother Francis and his team invites you for 4 days deliverance meeting in Goa. 25th Wednesday at Wasco Tourist Hall 2 to 6 p.m. 26th Thursday at Margao BM Hall 1 to 4 p.m. 27th Friday at Ponda Yashoda Hall 2 to 6 p.m. 28th Saturday at Margao King's Banquet Hall Reliance Building 11 to 1 p.m. Same Saturday at Mapsa Sistat Mini Hall timing 3 to 5 p.m. Come and be blessed. God bless you.
Utsav Traders, wholesale distributor and stockist for water tanks. ISO 9001 quality assurance, double layer tank Dolphin with 10 years warranty. Triple layer tanks Jalpari with 20 years warranty. Non-corrosive, excellent strength. At plot number 3, Landscape Development near Korlim Panchayat, Churchwado, Korlim, Ilas, Old Goa. Unbeatable Dance Academy presents Thunder Night 13, an all Goa inter-school solo dance competition. grand finale on 4th October 2013 at Ravindra Bhavan, Margao at 6 p.m. Live performance by DID Little Master of Fame, Raghav K Rockstar Rohan. Dial to dance 9822193700. Tickets available at Bombay Garments, Vasco. Pastry Palace, Margao. News channel partner RDX Goa. Thunder Night 13. Bhavani Desi Kendra. Prefer country-made products with great zest and zeal to make the country strong. Address: Shop number 5, Anant Apartment, Naikvado, Kalangut, Bardes, Goa. Distributor for Bardes Taluka. For trade inquiry, contact 9822-122-529 or 9689946529. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Tourism and water, protecting our common future. The Department of Tourism and Goa Tourism Development Corporation cordially invites you to the World Tourism Day Celebrations 2013 on 27th and 28th September 2013 at Inox Courtyard from 6:30 p.m. to 10 p.m. in association with Heritage Jazz. Entertainment program, Day 1, 27th September 2013, 6:30 p.m. to 10 p.m. Johnny Be Good with Bushka, Varun Carvalho and the two-timers of VH1 fame. Indiva, the all-women fusion band from Mumbai. Day 2, 28th September 2013, 6:30 p.m. to 10 p.m. Talking Drums featuring Carlos and Friends, Remo Fernandez and Microwave Papadums, and Authentic Goan Food Court. Entry free. Ponda Institute of Carving and Catering Technology organizes first Goan Junior MasterChef competition in association with Punjab Maharashtra Bank. Winners rupees 1 lakh, runners rupees 50,000, third chef rupees 10,000, trophy 2-day outside stay, age limit 5 to 15 years. For workshop, audition and competition, registration started, last date 15 October. Regular courses in cooking, baking, fruit and vegetable carving. Also 6 months and 1 year diploma in hotel management. 100% placement, education loan provided. For more details, contact 2319298 or 9158767634. Address opposite Lotlekar Apartment, Usmania Building, Naga Masjid, Ponda, Goa. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. पर्यटन खाते आणि सरकाराच्या प्रकल्पांनी उदक जिरयात, उदक वाचयात हो प्रकल्प घेऊन फुडें वतले अशी माहिती पर्यटन मंत्री दिलीप वळवयकार हांणी दिल्या. जागतीक पर्यटन दिसाच्या कार्यावळीची माहिती दिवपाक घेतिल्ले पत्रकार परिशदेत तांणी ही माहिती दिल्या.
पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. माझ्या मतदारसंघात जी IDC आसा, इंडस्ट्री आसा, पिलायन इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, ह्या इंडस्ट्रीत एक 3-4 जाणांनी वॉटर हार्वेस्टिंग प्रोजेक्ट करून ते उदक ते इंडस्ट्रीक यूज करपाचो प्रयत्न केला. आम्ही आमच्या चेअरमॅनान सांगला त्या प्रमाणे नियर फ्युचर समज ही रेसिडेन्सी आमची मिरामार जी आसा, आमचो बांदपाचो प्रोजेक्ट तकलेर आसा, जर आमी तो बांदलो जाल्यार हो रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करून, बरोबर मरे, हार्वेस्टिंग हे लक्षांत धरून तो फुडें व्हरपाचो सरकारचो एक बरो पैकी एक उपक्रम आसतलो. हेच्या फुडें सरकारचे जे प्रोजेक्ट आसा पळय किंवा टुरिजमचे सुद्दां आहा पळय, तातूंत हो एक पॉयंट इन्क्लूड करपाचो प्रयत्न फुडल्या दिसांनी जातलो. न्हू की आयज हो प्रश्न येयला म्हणून उदक हे तितकेंच प्रेशियस आसा, उदका शिवाय काय फुडें पान जालेना हें आमकांय खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा. त्या खातीर तेजोय प्रयत्न जातलो. गोंयांत तशें उदकाची मारामारी ना, पूण इतक्या वर्सांचो प्रयत्न आपले जागना बरोबर, आय डोंट नो फॉर वॉट रिजन, पूण वॉटर हार्वेस्टिंग, पाणी अडवा पाणी जिरवा, मराठी ते आमच्या पयलीं बशी येता पळय तेजेर आसता, तो कॉन्सेप्ट आमकां घेवन फुडें वयचो पडटलो. जागतिक पर्यटन दिसा निमतान गोय पर्यटन आणि GIDCन हेरिटेज जेसच्या जोड पालवान सप्टेंबराच्या 27 आणि 28 तारखेर आयनॉक्सच्या कोर्टयार्डात खास कार्यावळीचे आयोजन केला. तशेंच 27 सप्टेंबराक सकाळचे 5 ते 8:30 मेरेन दाबोळे विमानतळार विदेशी पर्यटकांचे स्वागत करतले. तशेंच विदेशी पर्यटकांक गोयचे पारंपारीक गोड पदार्थ दिवन स्वागत करतले, अशी माहिती GIDCचे अध्यक्ष निलेश काब्राल हांणी दिला. Today, as you are aware, on 27th is the World Tourism Day, and in connection with that, we are having a 2-day event on the 27th and the 28th of September at the Inox Courtyard. We have tied up with Heritage Jazz, who is also into festivals, and that event is organized in collaboration with Heritage Jazz. Heritage Jazz is been represented by Mr. Arman, and we have a total of celebrations all over Goa. We have a brass band on the 27th which will be playing from morning 5 AM to 8:30 AM at the airport to welcome the international passengers to Goa. We will be distributing authentic Goan sweets on that day for the international guests to commemorate. We are going to have 3 kiosks, one at Baga, Kalangud and Miramar, where we will be highlighting the theme of the celebrations of World Tourism Day. Because the theme has come to us from a common theme all over the world, that is tourism and water, protecting our common future. This is the theme of the World Tourism Day, which is being given by UNICEF. So we are implementing that theme in Goa. Based on that, we are doing the awareness and promotions. And as a social corporate responsibility for the Tourism Day, we will be organizing a boat cruise between 10:30 to 11:30 for the Sanjay School children as a social corporate responsibility of GDC. Water conservation, the Department of Tourism has taken a very serious view that we need to conserve this, and there are lots of ideas and things in the pipeline. This year we have had a very short time. Next year it will be a huge affair, starting with the Rain or Shine Goa Rocks concept which we have been doing over the last 2 years. जागतिक फार्मासिस्ट दिसाचे फाटभुंयेर गोय फार्मसी कॉलेजीन वेगवेगळ्या आस्थापनांच्या माध्यमांतल्यान भलायकी शिबिराचे आयोजन केले. पणजे जाल्ले ह्या शिबिरात मोठ्या प्रमाणात लोकांनी वांटो घेतिल्लो. पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. आयज लोकां खातीर हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज केला आमी. आयडिया अशी आसा की लोकांची लायफस्टायल चेंज जाता. ब्लड प्रेशर, डायबिटीज अशा टायपाचे प्रॉब्लेम जे लोकांक जाल्या ते अवॉयड करपा जाता. आयज आमी फार्मसी डे सेलिब्रेट करता. ताच्या माध्यमांतल्यान आमी लोकांक सांगूंक सोदता की तुमी हेल्थ चॅकअप करा, रेगुलर हेल्थ चॅकअप करा, आनी
हेल्थ मेंटेन केलें की तुमकां बाकीचे प्रॉब्लेम आनी स्ट्रेस हे तेज्यो गोश्टी वाडल्या तो कमी करून तुमी तुमचें लायफस्टायल इम्प्रूव करूं शकता. आयज आमी गोवा कॉलेज ऑफ फार्मसीचे स्टुडंट आनी स्टाफ आनी बाकीचे 5 ऑर्गनायझेशन, इंडियन फार्मास्युटिकल असोसिएशन, केमिस्ट एंड ड्रग्स असोसिएशन ऑफ गोवा, गोवा स्टेट फार्मसी कावन्सील आनी दोनूय कॉलेजां मेळून हो प्रोग्राम अरेंज केल्लो आसा. प्रोग्रामाक आमकां बरो रिस्पॉन्स आयिल्लो आसा आनी आमी ही मेसेज लोकांक कडेन पावोवंक सोदता. On this occasion, we would like to tell all the viewers that pharmacist also plays an important role in healthcare management. Anytime any what queries related to medicines and all can be asked, and a pharmacist can be trusted. We want to just show this to the society. आता घेऊया आणि एक व्यावसायिक विसव. Goa State Cooperative Milk Producers Union, Goa Dairy, serving fresh milk since 1984. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. A photography contest by GTDC on World Tourism Day. Theme: Water Conservation. Email your entry to rdxgoacontest@gmail.com or darshanloliekar@gmail.com. Last date to send entries 25th September 2013. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना, पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट एंड ऍडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता. देखून ऍडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Padres, Goa. Contact 0832-241-1350 or 9326-11491. Domrin Social, Cultural and Sports Club presents All India Second Bicycle Race, Course Cycling Safe Fuel, from Vasco Municipality to Verna and back on 2nd October 2013 at 10 am. Opposite Marmugao Municipal Council, Vasco, in memory of our beloved Jose Niclau de Souza. First prize 50,000, second prize 25,000 and third prize 15,000. For details, contact Pritam Naik 9923692910. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. मोगो पक्ष एकूच प्रादेशीक पक्ष आशिल्ल्यान ताका आतां सत्तेर हाडपाची गरज आसा अशें मत मोगोचे अध्यक्ष सहकार मंत्री दीपक ढवळीकर हांणी उक्तायला. साखळे मतदारसंघ मोगो समिती नेमले उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार तांचे वांगडा फोंडेचे आमदार लवू मामलेदार आनी हेर मानेस हाजीर आसले. फोंडेच्यान निलेश नायकाचो रिपोर्ट. मोगो पक्ष तुमकां खबर आहा की हो खूब जुनो पक्ष. एकूच
गोयचो प्रादेशीक पक्ष म्हणून ज्याचे नाव गोंयांत घेतले वता त्या पक्षाक पुनर्संजीवनी दिवन गोंयभर प्रत्येक मतदारसंघात त्याचे काम चालू दवरप, कार्यकर्ते निर्माण करप आणि परत एकदा त्याका वयर सत्तेर बसोवपाचो आमचे जो उद्देश आसा तो सफल करपाचे प्रयत्न आज आमी सुरू केल्ले आसा. तुमकां खबर आसतलें गोंय जेन्ना स्वातंत्र्य जालें त्याच्या नंतर ज्यो निवडणुको जाल्यो तेन्ना मोगो पक्षाची स्थापना जावन आमचे भाऊसाहेब बांदोडकर पहिले मुख्यमंत्री झाले आणि त्याच्या नंतर काही वर्षां मगून सत्ता भोगली आणि मागीर मगोची विटंबना कोणी केली कशी केली हे इतिहास जमा जाल्ले आसा. आमची मतदारसंघ समिती निवडटा आणि ह्या मतदारसंघ समिती जी निवडटा ती समिती आमची जी आमसभा त्या आमसभेचे सदस्य जाता हे लक्षात दवरा. तांकां वोटींग रायट मेळटा. आमचे जे घटना आशिल्ली ती घटना आमी आज एमेंड केल्ली आसा आणि त्या घटनेक आमी कितलीशी कलमां बदललेली आसा आणि घटनेक आमी जे आमचे सरपंच पंच नगरसेवक जे निवडून येता तांकां आमचे घटनेक पयलीं मान नाशिल्लो. ते बाबडे निवडून येताले काम करताले पूण तांकां आमच्या घटनेक आमच्या आमसभेक तांकां म्हत्व दिलें गेलें नाशिल्लें. ते म्हत्व आमी दिलां. तांकांय बी जे मगो पक्षाचे म्हणून कार्यकर्ते आसा जे पंच सरपंच किंवा नगरसेवक जिल्हा पंच असे निवडून येता तांकां आमी डायरेक्ट आमसभेचेर रायट दिल्लो आसा. परत एकदा हो प्रादेशीक पक्ष निश्चितूच गोंयांत सत्तेर येवपाचे प्रयत्न निश्चितूच करतलो. बुद्धीबळ खेळ हळूहळू गोंयांत उदरगत करपाक लागला अशें दाबोळेचे आमदार मॉविन गुदिन्हो हांणी सांगला. तशेंच सरकारान गोंय बुद्धीबळ असोसिएशनाक वयर काडपा खातीर फावो ती मदत करची अशी मागणी तांणी केल्या. गोंय बुद्धीबळ असोसिएशनान मुरगांव तालुको बुद्धीबळ असोसिएशनाचे जोडपालवान घडोवन हाडिल्ले अखिल गोंय बुद्धीबळ सर्त 2013 चे उक्तावण सुवाळ्या वेळार ते उलयताले. वास्कोच्यान किरण बोरकाराचो रिपोर्ट. Of our government, of this government in Goa, of the government at the center to encourage sports. And we know all of us love sports. In spite of being a country of 1 billion odd people, we are sometimes not very happy with the medals we achieve, with our achievements in getting laurels for the country, whether in terms of gold medals or silver medals or bronze medals. But I want to tell you, there is one area, one sports where we are progressing, we are marching forward, and it is a matter of pride in spite of not having great state support. In spite of having minimum state support, chess is something which we are slowly moving up, slowly but gradually. Therefore, hearty congratulations to you. Ivana Furtado comes to our mind. Bhakti Kulkarni comes to our mind, and several other players. What does it show? That all of you parents are taking deep interest, are seeing that your children participate in the tournaments. You all have to put in hard work. When I saw the parking outside the auditorium, I said, oh wow, this is the interest people are showing for chess, a very good sign, and that's why we are progressing. And as Vinay Tendulkar has said, on 26th he is having a meeting with the Chief Minister. I hope the state government gives more support to the chess association. We will move much higher and chess will move to its real pinnacle. निमाणेकडेन परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. कार्यकर्त्याच्या बळार लोकसभेचे दोनूय सीट जिखतले, प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकरान उक्तायला विश्वास. कर्नाटकांतल्यान चोल्ला घाट मार्गान गोंयाक बेकायदेशीर रितीन रेंव घेवन येवपी आनीक 2 ट्रक मडगांवां आडयले. आनी उद्देगीक कामगारांक कमीत कमीत 12,000 रुपया वेतन दिवपाची कामगार परिशदेची मागणी.
तर इतल्यान आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुम्ही पळयत रावा RDX गोवा. देव बरें करूं.